दिव्यवाणी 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 क्रिस्तते मोगाळ भावा बहिणीनो, हा कितले विचित्र येणे सुवार्ता हाडून येतल्यांचे. आज हांवें विसरून काडलो विशय जावन आसा, देवाची सुवार्ता आमी गाजोवंक जाय, देवाचें उतर आमी प्रगट करूंक जाय. वी हॅव टू प्रोक्लेम द वर्ड ऑफ गॉड. आमी क्रिस्तांव जावन देवाची सुवार्ता आमी प्रगट करूंक जाय. आमचें काम जावन आसा देवाची सुवार्ता प्रगट करचें काम. एका जुनियर कॉलेजींत एक मास्टर आसलो आनी तो मस्त मेहनत तो घेतलो. भुरग्यांनी बरें करून शिकोवचें, बरें करून बरेंचें, बरें करून वाचोवचें म्हणून जायती तो मेहनत तो घेतलो. आनी भुरग्यांक तो सांगतलो, तुमी बरें करून शिकोवंक जाय, बरें करून वाचूंक तुमी जाय आनी परिक्षेंत बरें रिजल्ट हाडून इसका लागीं तुमी 100% रिजल्ट तुमी हाडूंक जाय म्हणून तवळ तो सांगतलो. एक दीस ताका मस्त बेजार जाली आनी त्या विद्यार्थीचें परफॉर्मन्स पळोवन, त्या विद्यार्थीचें शिकप पळोवन तो म्हणूंक लागलो, कन्नडांत बरोबर रायन कुदुरे कत्तेयांगंते बरुत्तारे. दीस वेता आसतना गाडवा बरींच जावन येतात. ಇದು ಜೂನಿಯರ್ ಕಾಲೇಜ್ ಅಲ್ಲ, ಇದು ಜಾನ್ವರ್ ಕಾಲೇಜ್ म्हणून तो म्हणूंक लागलो. तांचे परफॉर्मन्स पळोवन ताणें आपली सॅड आशा बेजाराय ताणें उसारली. कितें सांगूंक आसा ताणें तें हेरांक सांगलें. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमी देवाचें उतर घेतलां, देवाचें उतर आमकां लाभलां आनी आमचो बाबार्थ उत्पन्न जाला. आनी आमचो बाबार्थ आज सडीत जाला, आमचो बाबार्थ आज दृढ जाला. कितें आमकां मेळ्ळां तें आमी हेरांक आमी दिवंक जाय. जें कितें आमकां लाभलां तें आमी हेरांक आमी वांटून दिवंक जाय. सोमयाचो संदेश आमकां लाभला, तो संदेश आमी हेरांक आमी प्रगट करूंक जाय. सोम्यान दिल्लें तें मिसांव आमी बऱ्या रितीन वापरूंक जाय. सोम्यान दिल्लें तें मिसांव आमी हेरांक आमी वांटून दिवंक जाय, हेरांक आमी प्रगट करूंक जाय. एक मालगडी बहीण थोड्या वर्सां आदीं म्हजे कडेन येवन म्हणूंक लागली, म्हाका एक पिडा आसा, हांव एका लंग्स कॅन्सरांत हांव वळवळोन आसलें आनी हांव डाक्टराचेर गेल्लें आनी डाक्टरान म्हाका रिपोर्टार परीक्षा करून रिपोर्टार अशें कळयलें, तूं मस्त पिडेत तूं कश्टून तूं आसाय, तुका लंग्स कॅन्सर न्ही, तुका तुजी BP सोमेती सोडल्या आनी तुजें शुगर सोमेती सोडून आसा, तुज्या किडनींत मस्त प्रॉब्लेम आसा म्हणून तो म्हणूंक लागलो. आनी तूं कितेंच जिवंत आसचें नाय, थोड्या दिसांनी तूं मरतलें म्हणून डाक्टरान सांगलें. डाक्टरान वायदो दिलो. तरी जाल्यार देवाचेर विश्वासून ती पोट्टा रेतीरेक ती गेली आनी रेतीरेक ती आसतना तिच्या जिवितांत बरेंपण जालें. सोम्यान तिका आपटलें बरें जालें आनी सोम्यान तिका गूण केला म्हणून ती समजली आनी भावार्थान म्हणल्या बरी ती फाटी आयली आनी डाक्टराचेर गेली. डाक्टरान परीक्षा केली आनी डाक्टरान परीक्षा करता आसतना रिपोर्टार पॉझिटिव्ह रिपोर्ट तिका मेळ्ळो आनी तुजें कॅन्सर संपूर्ण रितीन गूण जाला म्हणून त्या डाक्टरान म्हणलें. आनी डाक्टरान
आपलो बाबर्थ सोम्या थंय दवरलो. कितें आसा तिणें हेरांक वचून सांगलें, सोम्यान म्हाका आपडला, सोम्यान म्हाका बरें केलां आनी सोम्यान म्हाका म्हजी पिडा शिडाक गूण केल्या म्हणून तिणें हेरांक वचून सांगलें. मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो, आमी व्हड आनंदान आमकां लाभले मिसावो आमी हेरांक आमी वांटून दिवंक जाय. देवाची आमी सुवार्ता आमी परगट करूंक जाय. सोडून पटणास वचचा आदीं जाल्लें तें घडीत एका पात्र्याबान आपल्या शेणमावांत आपुरबायेन सांगलें. एक स्त्री तिचे सशीन आयली, 90 वर्सांची स्त्री. ती दिंबी घालनासली आनी तरणाटे परी ती दिसताली. आनी पाद्र्याबान तिका विचारलें, तुका सकत असली सकत तुका खंयतान मेळ्ळी? तूं घट्ट आसाय, घटमूट आसाय? आनी ती म्हणूंक लागली, सुमार 30 आनी 2 वर्सां पयलें हांव दोंगराच्या घाटींतावन हांव कुसतो नासलें. म्हाका दिंबी घालूंक जालें ना, हांव कुसततालें, पूण आतां दिंबी घालूंक जाता. कितें जालें म्हणून सवाल केल्ले दवड तिणें म्हणलें, याजाकान सवाल केलें. तिणें म्हणलें, हांव पोट्टा रेतीरे गेल्लें आनी सोम्यान म्हाका आपडलें आनी आजुनी हांव सोम्याच्या भावार्थान हांव दृढ आसां. सोम्याच्या भावार्थान आज हांव दिंबी घालूंक शकता आनी हांव घटमूट आसां म्हणून ती म्हणूंक लागली. मोगाचें आमचें तें कितें आसा आमी हेरांक आमी वांटून दिवंक जाय. कशें हें उतर पावोवंक जाय? आमचें तें आसलें कशें उतर तें कशें पावोवंक जाय? एक गणितद्वारे तुमकां हांव सांगूंक आशेतां. रायाचें पयलें दुसरें ग्रंथ आदी 5:1-10 वळी म्हणसर नामान सेनाधिपतीचे गणित तुमी जाणा आसूंक पुरो. नामान कोडाच्या पिडेतावन कसो खून जालो म्हणून तुमी जाणा आसूंक पुरो. नामान आराम रायाचो सेनाधिपती. तो वटलो मनीस. रायाक तो मानान तो लेखतलो, तो गौरवान तो लेखतलो, पूण तो कोडाच्या पिडेतावन घुसतो नासलो. जायते वखत ताणें केलें, पूण जायते वयस सशीन तो गेलो, पूण ताची पिडा शिडा गूण जाली ना. कोडाच्या पिडेतावन ताका सुटका मेळोवंक ना. आनी इस्रायलांतावन दाट गेल्ली एक चली तिच्या आस्थानांत काम करत आसली. तिच्या पत्नीची सेवा करन आसली आनी ती चली म्हणूंक लागली, तुजो घोव कोडाच्या पिडेतान घोस्तून आसा. ताणें वचून समार्य घराच्या प्रवादेक ताणें मेळोवंक जाय. एलिया प्रवादेक ताणें मेळोवंक जाय. आनी त्या प्रवादेक मेळिल्ल्या खरीत तो गूण जावचो ना म्हणून ती म्हणूंक लागली. आनी हें उतर आयकून ती अजाप ती पावली आनी पतीन वचून आपल्या पतीक नामान रायाक ती सांगता. म्हज्या चलयेन म्हाका सांगलें, तिच्या आदेशा प्रमाणे तिणें आदेश म्हाका दिलो, समारियांत एक प्रवादी आसा, त्या प्रवादेक वचून तूं मेळ. येता आसतना भांगार रुबें दूप घेवन तूं वच. तुज्या सेवका सांगता तूं वच म्हणून तिणें आदेश दिलें. पूण तो आयकलो ना. कितें केलें? परती ती म्हणूंक लागली, वच, तुजी कोडाची पिडा गूण जातली. आनी तिचो आदेश आयकून आपल्या सेवकाक ताणें आपयलें आनी इस्रायल देशाच्या रायाची परवणी घेवंक ताणें कागात ताणें धाडलें. आनी ताका परवणी मेळ्ळी इस्रायल देशाक वचोंक. अनेक देशाक वचचें तर रायाची परवणी घेवंक जाय. त्या देखून परवणी घेवंक जाल्यार ताका परवणी ताका मेळ्ळी. आनी तो समारिया प्रावद्याक सोदूंक तो गेलो. समारिया प्रावद्याच्या घरा मुखार तो रावलो आनी समारिया प्रावद्याक ताका मेळोवंक आसलें, पूण तो भायर येवंक ना. ताच्या सेवकाक ताणें धाडलें आनी सेवकाक म्हणलें, तुज्या रायाक तूं सांग जॉर्दन न्हंयत 7 फावटी न्हावंक. पूण सेवकान सांगले परी तो राय आयकूंक ना. तो पाटी येता म्हणून भायर सरलो, पूण सेवकान सांगलें,
देवाच्या आदेशाप्रमाणे तुवें 7 फावटी नांव जाय म्हणून येद्या प्रावाद्यान सांगलां आनी तो ओप्पलो आनी तो जॉर्डन न्हंयत देंवलो. 7 फावटी नातासतना संपूर्ण रितीन म्हणले बरी कोणाच्या पिडेतावन ताका सुटका मेळ्ळी, गुण तो जालो आनी तो बोबाट मारूंक लागलो. इस्रायलांत असलो देव शिवाय ह्या इस्रायलचो देव व्हरतो देव ह्या संवसारांत इस्रायलचो देव इस्रायलचो खरो देव पैकी कोणूच ना म्हणून तो सांगूंक लागलो आनी आपलो भावार्थ ताणें दवरलो आनी वचून आपणान हाडिल्ली ती खाणीक पेटोवंक तो मुखार तो सरलो. भांगार, रुपें आनी तशेंच तुंपो तो दिवन तो मुखार सरलो आनी त्या वेळार म्हणूंक लागलेली प्रवादी, म्हाका तुजें भांगार रुपें दुंप म्हाका नाका, तूं आतां समाधानान वच. अपुर्बायची उतरां मोगाचें न्हू आनी ही उतरां आयकून ताका सवकसाय मेळ्ळी आनी तो गेलो. आनी तो हेच्या पयलें तो म्हणूंक लागलो, तुवें भांगार दुंप वा रुपें घेनातल्यार वन्नी हांगाची माती म्हाका म्हज्या गांवाक व्हरूंक तूं म्हाका परवडणी तूं दी. आनी त्या परवण दिली. इल्लीशी माती घेवन ताणें दमास्कास ताणें व्हेलें आनी हें पळोवन थंयसर आशिल्लो लोक अजा पावलो. आपणाक कितें जालां तें ताणें हेरांक ताणें वांटून ताणें दिलें. देवाचें उतर ताणें परगट ताणें केलें आनी म्हणूंक लागलो, इस्रायलचो देव व्हरतो देव जावन आसा, इस्रायलचो देव जिवंत देव जावन आसा, त्या देवाक आमी आराधन करूंक जाय. इस्रायलचो देव व्हरतो देव, तो एकलोच देव, त्या देवा पैकी दुसरो देव ह्या संवसारांत ना. ताका मात्र आराधन फावो म्हणून व्हडल्या थाळ्यान तो परगट करी लागलो. मोगाड भावांनो आनी भयणींनो, आमी देवाचें उतर आमी हेरांक आमी वांटून दिवंक जाय. देवाच्या उतरांत सकत आसा. देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार आमच्या जिवितांत उजवाड आसा. एक सांगणी आसा, चिमणेच्या सकयल खाडो कुंकळी, चिमणेच्या सकयल खाडो कुंकळी. जर तर आमी देवाच्या उतराच्या सकयल आसल्यार म्हणजे देवाचें उतर आमी आयकनातल्यार आमी खाडोकांत आमी आसता. पूण देवाचें उतर आमी आसल्यार देवाच्या उतरांत आमी आसल्यार आमकां उजवाड आसा. उजवाड आसा मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो. जर तर देवाच्या उतरांत आमी जियेता आमकां उजवाड आसा. देवाचें उतर आमच्या काळजांत रिगोवंक जाय. जर तर देवाचें उतर आमच्या काळजांत रिगता तर, देवाचें उतर आमच्या मनांत रिगता तर खटी जावन आमी ओगेस आमी रावना. हेरांक आमी वांटून दिवंक आमी मुखार सोदता. तें आसलें बरी, तें आमच्या काळजांत जळटा देवाचें उतर आसता जाल्यार, आनी हेरांक परगट करूंक आमी मुखार आमी सरता. आमकां उगीच बसोवंक नाका. देवाचें उतर आमच्या काळजांत आसल्यार हेरांक आमी वांटून दिवंक आमी फाटीं मुखार सरता. एक हेरांक सांगोचें पडटा. एक सांगणी आसा, आमी खावळ्या बरी हेरांक सांगोचें पडटा. 4 खावळ्यांक सांगोचें पडटा. ही एक सांगणी मोगाचें न्हू. म्हणजे देवाच्या उतरा द्वारे आमी प्रेरीत जाल्यार, देवाच्या उतरांत आमी आमच्या मनां काळजां मनां भरल्यार खंडी जावन आमी हेरांक वांटून दिवंक आमी मुखार सरता. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, पवित्र पुस्तकांत जायते दाखले आसात. जुवो बाप्तिस्त एक प्रवादी जावन आसलो. देवाचें उतर ताणें परगट ताणें केलें. जॉर्डन न्हंयत ताणें पवित्र स्नान ताणें दिलो आनी तो म्हणूंक लागलो, पातकीची बदला सर्गीचें राज लागीं पावलां. पातकीची बदला सर्गीचें राज लागीं पावलां. रिपेंट, द किंगडम ऑफ गॉड इज नियर. रिपेंट, द किंगडम ऑफ गॉड इज नियर. हें आयकून जायतो लोक योर्दान न्हंय पवित्रान घेतलो आनी पातकांचे वयर तांणी जैत तांणी व्हेलें. देवाचे वयर विश्वास तांणी दवरलो आनी जेजू येता आसतना ताणें मेस्सियाक दाखोवन जेजूक दाखोवन अशें म्हणूंक लागलो, पळया देवाची शेली संवसाराचें पाप करता ती. देवाचें उतर
पळोवन तो ओगीच रावलो ना. बगार हेरांक परगट करूंक लागलो, कोणी ह्या देवाची शैली संवसाराचे पाप करता ते. आनी तसो शीस आंध्र ताका पळोवन तसो पाटलो करूंक लागलो आनी वचून आपल्या बाबाक मस्कली पागून आसलो पेद्रू त्याच्या बाबाक वचून तो सांगता, हांवें क्रिस्ताक हांवें देखला, मागलेल्या मेस्सियाक हांवें देखला, मेस्सिया म्हणजे मागलेल्याक हांवें देखला. आनी वचून ताणें पळयलें आनी तसो पाटलाव करूंक लागलो. जेजून म्हळें, हे म्हजो पाटलाव कर, हांव तुमकां मनशाचो भागी करतलो, मनशांक तसो भागी हांव करतलो. आनी तसो पाटलाव ताणें केलो. मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, असले जायते दाखले आसात. पवित्रात्मो आपोस्तलांचे देवून येता आसतना ते पवित्रात्मेच्या प्रेरण ते पडले देवाचें उतर प्रगट करूंक लागले. पेद्रू देवाळा भितर येता आसतना पेंटेकोस्ता उपरांत थंयसर एक तो मनीस आसलो. तो मनीस भीक मागून आसलो. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत आमी आयकता अध्याय 3. पेद्रू सांगता, म्हजे कडेन भांगर ना, दोबू ना, रुपे ना, जीवन देवाच्या नांवान हांव तुका सांगता, उठ आनी चल. नजरेत जेजूच्या नांवान हांव तांकां सांगता, उठ आनी चल. तक्षण तो उठलो आनी जिवन देवाक अर्गां पाठोवंक लागलो. नजरेतच्या जेजूच्या नांवान तूं उठ आनी चल. भोव अपुरबायचें उतरां. तो ते जेजूचे विश्वास ताणें दवरलो आनी ताका सुडका ताका लाभली आनी वचून तो प्रगट करीत लागलो. मोगाळ बाबनो आनी भयणीनो, जेजून आम्हा सर्वांक आदेश दिला. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत अध्याय 1:18 वाक्य. अपोस्तलां मारीपात तांकां ताणें संदेश दिलो, वसा प्रसाचे सीस करा, पवित्र संस्कार तांकां दिया, बापाचे पुताचे पवित्रात्मेचे नावी पवित्र नदी आनी म्हाका साक्षी जावन तुमी जियेया आनी हांव तुमचे सांगता सदां काळ आसतलो म्हणून जेजून तांकां आदेश दिलो. आनी त्या आदेशा प्रमाणे ते केले. देवाचे उतर प्रगट करीत लागले. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत अध्याय 1:18 तसो आदेश तांच्या मोतींत घालो आनी तुमी साक्षी जायचे म्हणून जेजून सांगलें. खंयसर ते साक्षी जाले, जेरुसलेमांत, जुदेयांत, समारियांत आनी संवसाराच्या कोणशांनी तांणी जेजूक साक्ष तांणी दिली. जेजू पसतूच आपलो जीवस तांणी वारयलो. आनी जेजू आपल्या आपोस्तलांक तो धाडटा आसतना 22 शिसांक तो धाडटा आसतना तो म्हणूंक लागलो, इच्छु वा सोरोप जावो, वचा, सगळे बोड हांव तुमकां दिता, देव तुमकां सकत तुमकां दितलो, चला वचा, गेल्यांक तुमी सांगा बरें करा. आनी ते गेले आनी ते म्हणूंक लागले पाटी येवन, तुजें नांव खटल्या पुरो देवसार धांवतात, तांकां रक्षण तांकां मेळटा. मुगोचे न्हू, जेजूचें नांव काडल्यार कंडी जावन आमकां रक्षण मेळटा. येसुविना नामदल्ले रक्षण इदे. जेजूचें नांव आमी काडल्यार आमकां रक्षण आसा. जेजूचें नांव आमी काडिनातल्यार आमकां रक्षण ना. आमी पळयता रेतिरेंत रेतिरेचे प्रिचर्स कितें म्हणटात, तुमी जेजूचें नांव तुमी काडूंक जाय. जेजू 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 म्हणून तुमी नांव काडल्यार, ताचें नांव आपयल्यार तुमकां रक्षण तुमकां मेळटा, तुमकां बळ तुमकां मेळटा, तुमकां आदार तुमकां लाभता. मुगचनो फिलिप घराक बरयल्या पत्रांत अध्याय 2:9 म्हणसर आमी आयकतावो, जेजू क्रिस्त येदो व्हडलो व्यक्ती जाल्यार आपली ग्रेस्त खाय सांडून ह्या संवसाराक देवून तो आयिल्लो. कलतेपणाचो गुर्तू जावन देवान ताका अदी उंच उबारलो आनी तो खालतो जालो. आज देवा बापाच्या उजव्या कुशीक तो बसून आसा. सर्वांची जडती करून तो आसा आनी आज ताचें नांव थाण ताका आज पडून आसात, ताका आराधन करून आसात.
कोणशांनी ताचें नांव खान आज ताका आराधना करनासात आनी तांकां रक्षण मेळना म्हणटा सांत पावल फिलिपकारांक बरयल्या पत्रांत. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमकां बाचवी मेळचे तर आमी कितें करूंक जाय? रोमाकारांक बरयलें पत्र अध्याय 17 वळे म्हणसर आमी आयकता बाचावी आमकां खंयसर आमकां मेळटा. नियमशास्त्रा प्रमाणे आमी जियेल्यार आमकां बाचावी मेळना. भावार्था प्रमाणे आमी जियेल्यार कडी जावन आमकां बाचावी आमकां लाभता. कुरेंतकारांक बरयल्या पत्रांत, रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत सांत पावल सांगता, देवाचें उतर तुजे लागीं आसा, देवाचें उतर तुज्या वटार आसा, तुज्या काळजांत आसा. हें उतर जावन आसा जेजू सोमी. हें उतर तुवें प्रकट केल्यार आनी तशेंच हें उतर तुज्या वटार आसल्यार मेल्ले जिवंत उरतले. आनी तूं काळजांत ताका सतमनशी जाल्यार तुका सोडून मेळटली, तुका थारान मेळटलें. तुज्या पावर्थ वरवीं, तुज्या नितीपणा वरवीं तुका सुटका मेळटली. ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ವಿಶ್ವಾಸ ನೀಡುವ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬನಿಗೂ ಆಶಾಭಂಗವಾಗುವುದಿಲ್ಲ. Those who believe in Jesus will not be disappointed. Praise the Lord. आमी जेजूचें नांव आमी खाटल्यार, जेजूच्या नांवार आमी विश्वास दवरल्यार खटी जावन आमकां आमी लजेक आमी पडचें ना. कोणूच लजेक पडचो ना. सर्वेस्वराचें नांव उलो केल्यार आमी कोणूच आमी लजेक पडचें ना. त्या देखून कितलेय कश्ट येवन दित, कितलेय ऑपोजिशन येवन दी, कितलेय संकश्ट येवन दी, पंतवाना येवन दीत, आमी जेजूचें नांव आमी उलो करूंक जाय. जेजूच्या नांवान आमकां सकत मेळटा, जेजूच्या नांवान आमकां बोड मेळटा. जेजूचें नांव आमी प्रगट करूंक आमी लजेक नजो. त्या म्हणलें बरें, जेजूचें नांव आमी प्रगट करूंक जाय. आमी प्रकट केल्यार मात्र आमकां कितें मेळटा? मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमची जिणी सार्थक जाता. सांत पावल रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 14 अशें म्हणटा, हेरांक बरेपण जावंक जाय. जर तर हेरांक तुमी सांगनातल्यार तांकां कशें कळटा? सत्मन ना जाल्यार तांकां ते कशें सत्मनतात? तांकां कशें सोम्याचें नांव उलो मारयेत? कशें ते सत्मनतले? जर तर तुवें सोम्याचें नांव प्रचार करिनातल्यार ते कशें ते आयकतात? धाडटलो ना जाल्यार प्रचार करचें कशें? आज आमी मागोवंक जाय, सोम्या तुजें उतर आखाणी आनी तशें सकाळीं प्रगट करूंक आमकां धाड. तुजें मिसांव काम करून तूं आमकां धाड. तुजी सुवात प्रगट करूंक तूं आमकां धाड. आमच्या तांकी प्रमाणे आमी उतर आमी प्रगट करूंक जाय. कितलें विचित्र येणें सुवात प्रगट हाडणी येतल्यांची, बरी खबर प्रगट करतल्यांची. How beautiful are the feet those who preach the good news. इजया प्रवादीन सांगले प्रमाणे सर्वेस्वराचें उतर कोण सत्मनता तांचे थंय पावर्थ उत्पन्न जाता. जो कोण देवाचें उतर प्रकट करता, देवाचें उतर हेरांक प्रकट करता, ताचे थंय भावार्थ उत्पन्न जाता. आनी कोण तो संदेश आयकता तांचे थंय भावार्थ उत्पन्न जावंक आदार जाता. आमी पळयता किर्तनकार 100 अशें म्हणटा, म्हजें काळीज हांव निर्मळ दवरता, निर्मळ खायन हांव चलता, कोटेपण हांव आदारिना, साल समकोन म्हजें तें आसोंक जाय. बरें काळीज रुसून दी देव म्हणून हांव मागता. तुजें उतर येत आसतना म्हजी कूड नितळ कर म्हणून किर्तनकार मागता. मोगाळ भावनो आमी भयणीनो, आमची जीब केताळे आमी नितळ दवरूंक जाय. जिबेचें बंदोबस्त आमी करूंक जाय. हाचे विशांत सांत जाकोब आपुरबाय म्हणटा, जिबेचें बंदोबस्त आमी करूंक जाय. आमच्या उलोवण्यांत बरेपण आसोंक जाय. जर तर आमी बरेपण आमी उलयल्यार, जिबेचें बंदोबस्त आमी केल्यार कधी जावन आमी बरी मनशां आमी जावन पावता.
जर तर आमी बरें उलयताव कंडी जावन आमी देवाचें उतर हेरांक आमी प्रगट करता म्हणून अर्थ. आज आमी पळयताव जिवेचें ऑपरेशन करूंक करचें आमी पळयलां गी. जिवेचें ऑपरेशन केल्लेंच आमी पळोवंक ना, पूण हार्टाचें ऑपरेशन केल्लें आमी पळयलां, हेर पार्टाचें ऑपरेशन केल्लें आमी पळयलां, पूण जिबेचें ऑपरेशन केल्लें आमी खंयसर आसा आमी आयकूं ना. त्या देखून जीब चड सोमतीक अटॅच करनासा, चड विश्वांक अटॅच करनासा. त्या देखून आमी बरेपण आमी उलोवंक जाय. जर तर आमी जिबे मुखांतर देवाचें उतर प्रगट आमी करताव, बरी मनशां आमी जावन पावताव. सांतोनीन कितें केलें? आपल्या जिबे मुखांतर देवाचें उतर प्रगट केलें, देवाची स्वता गाजयली, आनी त्या देखून ताची आज जीब कुसा नासतना आज पळोवंक आमकां मेळटा. कुसा नासतना आज ती आसा. कित्या पासत तो बरेपण उलयलो, देवाचें उतर ताणें प्रगट केलें. ती जीब आज कुसा नासतना आज पळोवंक मेळटा. आज जायतो लोक थंयसर यात्रेक पयन आसात आनी ताचो आदार आज मागून आसात. आज आमी मागोवंक जाय, सोम्या म्हजी जीब तूं नितळ तूं कर, तुजें उतर प्रगट करूंक म्हाका सकत दी म्हणून आमी मागोवंक जाय. वायट करूंक आमी वापरूंक नजो, बरें उलोवणें आमी उलोवंक जाय. तर मोगचन थोडे गरजेचे सांगता तुमचे मुखार हांव दवरूंक कशी व्हरता. आमी आमच्या उतरांत आमी नितळकाय आमी सांबाळूंक जाय. हेरांक आमी गौरव आमी दिवंक जाय. देवाचें उतर आमी प्रगट करता आसतना आमच्या करण्याकी तें थाळ पडोवन दी. देवा विशांत सारकी समजणी आमी दिवंक जाय. देवा विशांत आमी बरेपण आमी उलोवंक जाय. देवाच्या पुत्रा विशयान आमी अध्ययन करूंक जाय. वी हॅव टू ट्रेन इन द स्क्रिप्चर्स. वी शूड बिकम द स्क्रिप्चर स्कॉलर्स. देवाच्या उतरा विशयान आमी अध्ययन आमी करूंक जाय. हप्त्यांत म्हणी 1 घंटो म्हणी देवाचें उतर आमी गाजोवंक जाय. देवाचें उतर आमी वाचूंक जाय. सोम्यान कितें म्हळें? येया आनी पळया. येया आनी पळया. जेजू सांगता ते रावले आनी उपरांत जेजून म्हळें लास्टाक रेजरेक्शन जाता आसतना, कम अँड टच, कम अँड टच. निमाणी उतरां जावन आसा, म्हाका आपोड आनी पळय. असो कितें अर्थ मोगाळ भावनो आनी भयणीनो? ये आनी पळय, समजून घे आनी देवाचें उतर तूं अध्ययन कर आनी हेरांक तूं प्रगट कर. आमी देवाचें उतर प्रगट करीचे तर आमी कितें करूंक जाय? कितें करूंक जाय? यूज द सोशल मिडिया. ते एवंजलायझेशन करचें तर शेअर युअर टेस्टिमनी. डू द बायबल स्टडी. देवाच्या उतराची नियाळ करा. प्रेयर ग्रुपा मुखांतर देवाचें उतर अध्ययन करा, प्रगट करा. आनी प्रेयर ग्रुपा मुखांतर देवाचें उतर उत्त्यान वेळे बरी प्रगट करा. जर तर आमी शें केल्यार खंडी जावन देवाचें उतर आमकां गाजोवंक जाता. अकरेचें जावन साव पौलुचीं उतरां जावन आसात. हाऊ ब्युटिफूल आर द फीट्स दोज हू प्रीच द वर्ड ऑफ गॉड. कितले सोबीत तांचे पाय स्वता प्रगट करतेल्यांचे. आमेन.